तासाची रेश्मा गायतोंडे माताजी त्यांनी विभावरी शेष म्हणून सांगून सांगताची ताजे ट्रान्सलेशन सांगूक हांव प्रयत्न करता. अंतू फर्स्ट सांज अंतू भक्ती विनोद ठाकूर सांगता की रात्रि जल्ले उजवाड आयले ओ जीवात्मा तुगेल नीद आनिके सोणीमे मुरा राक्षसाला मारलालो परम आनंद सर्व आकर्षक घोडे मातेच अवतार घेतिलो हयग्रीव भगवान श्री हरीले पवित्र नाम जप करी म्हणून सांगताचे. हरी अर्ध मनुष्य अर्ध सिंह नरसिंहाले अवतार घेतिलो. उपेंद्र म्हणचे कुब्ज ब्राह्मण जावन दिसिलो. मधु राक्षस मारलालो व्रजाचे रायाले पूतनाक मारलालो. दशरथाले पुत्र जावन रामावतार घेतिलो म्हणून सांगताचे. तशीची तिन्ही स्टांजांतू यशोदाने प्रितीचो गायनी बुईक आणि आध्यात्मिक इंद्रियाक आनंदितलो राधिकाले प्रिय करू पुरालोकचे अत्यंत सुंदर व्यक्ती जावन आशिल्लो आमगेले परमात्मा म्हणून सांगताचे. रामचंद्र जावन रावणाक मारलालो. व्रजंतू वृंदावनांतू लोणी चोरता एका स्त्रीले वस्त्र चोरलालो. तो राजनाले हृदय चोरतालो. तो केदना पळोलो धोरणू असतालो. पंचास्त्रांज सांगता की नंदाले पूतू व्रजाचे निवासीले भय निवारण करतालो म्हणून सांगताची. यशोदेले पूतू रायू कंसाक मारलालो. व्रजांतू रस नृत्य करतालो. तो भक्तीचे आनंद दितालो आनंद चढ करतालो. श्री कृष्ण यमुना नईचे जीव आणि गोपिका स्त्री चांगेले मनाचे चंद्रो आणि मधुर अमृत जावन पवित्र नामांतो कृष्णाले महिमा वर्णन केलेलं अस. हरे कृष्णा माताजी तुमका स्वागत अस. तुम्ही कीर्तन सांगायचं. हरे कृष्ण. थँक्यू. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण. विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छाडी उठ जीवा. विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छाडी उठ जीवा. बोलो हरी हरी मुकुंद मुरारी राम कृष्ण हयग्रीवा. बोलो हरी हरी मुकुंद मुरारी राम कृष्ण हयग्रीवा. नरसिंह वामन श्री मधुसूदन व्रजेंद्र नंदन श्यामा. नरसिंह वामन श्री मधुसूदन व्रजेंद्र नंदन श्यामा. पूतन घातन कैठब शातन जय दशरथी रामा. पूतन घातन कैठब शातन जय दशरथी रामा. विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छाडी उठ जीवा. यशोदा दुलाल गोविंद गोपाल वृंदावन पुरंदर. यशोदा दुलाल गोविंद गोपाल वृंदावन पुरंदर. गोपी प्रिया जन राधिका रमण
भुवन सुंदर बावरा गोपी प्रिया जन राधिका रमण भुवन सुंदर बारा विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छड़ी उठ जीवा रावणनंकर माखन तस्कर गोपीजन वस्त्रहारी रावणनंकर माखन तस्कर गोपीजन वस्त्रहारी ब्रजेर राखला गोपवृंद पाला चित्तहरि वंशीधारी ब्रजेर राखला गोपवृंद पाला चित्तहरि वंशीधारी विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छड़ी उठ जीवा योगींद्र वंदन श्रीनंदनंदन ब्रज जन भयहारी योगींद्र वंदन श्रीनंदनंदन ब्रज जन भयहारी नवीन नीरद रूप मनोहर मोहन वंशी बिहारी नवीन नीरद रूप मनोहर मोहन वंशी बिहारी विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छड़ी उठ जीवा यशोदानंदन कंसनिसूदन निकुंज रास विलासी यशोदानंदन कंसनिसूदन निकुंज रास विलासी कदंब कानन रास परायण वृंदाविपीन निवासी कदंब कानन रास परायण वृंदाविपीन निवासी विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छड़ी उठ जीवा आनंदवर्धन प्रेम निकेतन कुलशर जोजक कामा आनंदवर्धन प्रेम निकेतन कुलशर जोजक कामा गोपांगना गण चित्त विनोदन समस्त गुण गण धामा गोपांगना गण चित्त विनोदन समस्त गुण गण धामा विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छड़ी उठ जीवा जमुना जीवन केली परायण मानस चंद्र चकोरा जमुना जीवन केली परायण मानस चंद्र चकोरा नाम सुधारस गाओ कृष्णा जस राखो वचन मन मोरा नाम सुधारस गाओ कृष्णा जस राखो वचन मन मोरा विभावरी शेष आलोक प्रवेश निद्रा छड़ी उठ जीवा बोलो हरि हरि मुकुंद मुरारी
राम कृष्ण हयग्रीवा, राम कृष्ण हयग्रीवा, राम कृष्ण हयग्रीवा. हरे कृष्ण. थँक्यू माताजी. ಈ ಹರಿ ಹರಿ ಬೋಲ್ ಮಾತಾಜಿ. ಭಾರಿ ಚಂದ ಭಜನ್ ಕೊಂದ್ ಸಂಗೀಲಸ್ तुम्ही. मस्त मस्त धन्यवाद. हे भजन थँक्यू. वृंदावन अंतू सकाळीची मंगळारतीक अल्ट्रा ओपन जाताना हे संगू स्टार्ट करताचे. त्या भारी खुश 5-10 म्हणतात सकाळी अर्ली मॉर्निंग त्या संगू सुरू करतात आणि भारी खुशी जात. जय माताजी. थँक्यू माताजी. आणि त्या या भजन थँक्यू. खुशीचे भारी छंद करून बरेल भक्ती विनोद ठाकूर आतानी होय मस्त होय, शिमुखार व्हेरी सुयंका मधुर म्हणून भजन. हावा होय शुअर. बोलवून घेता. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण माताजी. भक्ती हरे विनोद कृष्ण. ठाकूर राजन ಗೊತ್ತಸ त्यांनी 7th गोस्वामीची तशी जावನು ಹಂಗೆಲೆ ಜನನ ಬಿರಾನಗರ ಮುನ್ಸಂಗುನು ವೆಸ್ಟ್ ಬೆಂಗಾಲ್ ಅಂದೆಲ್ಲಸ 1833 18 ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ ಅಂಜಲಲ್ಲಸ್ತಾನಿ ಹಂಗೆ नाव केदारनाथ म्हणून सांगून आशिले. फर्स्ट कार्मिक नाव आशिले केदारनाथ दत्ता म्हणून सांगून. तशी तांगेल बायल आशिली श्याममणी देवी. त्यांनी तुम पुराजन गोतस श्रीला प्रभुपादले गुरु जावन आसाची श्रीला भक्ती सिद्धांत सरस्वती तांगेले बापूस जावन आशिलेंचे. आणि ललिता प्रसाद म्हणून सांगून तांगेले अनेक जन जावन आशिले. तशी तांक 10 जन चेडू आशिली म्हणून हांव आयकलेलें. त्यांनी आमकां पुरा जनाक ग्रहस्थांक एक भारी आदर्श जावन आशिलींचे. म्हळ्यार ग्रहस्थ असून आम्ही कशी आध्यात्मिकांतू मुखारसून वचेत म्हणून सांगून आमकां. आणि त्यांनी साधारण मनुष्य न्ही, त्यांनी रिचेस्ट आशिलींची. आणि त्यांनी हायकोर्टात जड्ज जावन आशिलींचे. तेदा आतांच न्ही, तेदाना गव्हर्मेंट आमगेले ब्रिटीश त्यांनी आळवीक करतना तांगेले कालांत त्यांनी हायकोर्ट जड्ज जावन आशिलींचे. तितले एक लायक पोस्टार आसून त्यांनी ते दोन्ही सांबाळसून वेल्ले कशी म्हणून सांगून आम्ही ते आलोचन केल्यार आम तसल्यांक भंय करता, मिच तसल्यांक भंय करता. ते तितले छंद करून आमकां त्यांनी एक प्लॅटफॉर्म घालून दिलेलो आसा. तशी मुखार सुनवच्या. नेक्स्ट तांगे मस्त लीला जालेलो आसा. मस्त त्यांनी विद्वान जावन आशिल्लींची. मस्त शास्त्र वेद अंत पुरा मस्त त्यांनी हे केलेलं आसा. 100 पेक्षा चड त्यांनी बुक्स इंग्लिशान बरयलेले आसा. त्यांनी तितले एक बुदवंत आशिल्लींचे. सो तशी मुखार सुनवच्या. नेक्स्ट कीर्तन सांगू येता आसाची बोल हरी बोल हर श्रीकांत माताजी त्यांनी सांगता आसाची. ताजे ट्रान्सलेशन राजेश्वरी राव माताजी सांगू येता आसाची. हरे कृष्ण माताजी स्वागत आसा. राजेश्वरी राव माताजी ट्रान्सलेशन सांगाची. नेक्स्ट माताजी कीर्तन सांगते. हरे कृष्ण. कृष्ण बोल हरी बोल म्हळेल कीर्तन भक्ती विनोद ठाकूरांनी रचन केलेले गीतावली पुस्तकांतुल्यान काढलेले. भक्ती विनोद ठाकूर सांगतांच की श्रीकृष्णाले हरे कृष्ण महामंत्राचे जाप आम्ही केदनाय करता असो का, तुम्ही खंयचे वेळ असो ते राती असतले दीस असतले नवे खंयचे वेळ आम्ही सगळो दिवस कृष्णाले नामस्मरण कोरका. कितले आम्ही करताच की तितली चांग. आणि केदनाय आम्ही भक्ताले संगतीन तूच असू का म्हळ्यार भक्ताल ओट्टू असू का कोण भक्त नाही की तांगेले संगत म्हळ्यार तांगेले ओटसचे आम्ही जल तितले उणी करका म्हणून सांगता. आणि सोडका उणी करची मात नाही त्या जल तितले तांगेले ओटसचे सोडका म्हणून सांगतांची. तो फर्स्ट स्टांजान सांगतांच की हरिनाम जप करा सकडे आनंदित मनान हरिनाम सांग्याती हरिनाम सांगती जन्म मरण जन्म सुखपूर्वक जावन हरिनाम सांग्याती म्हणून. तुका मनुष्य जन्म मेळ्ळा जन्म व्यर्थ करनतिले हरिनाम जप करी सुखांतुय वय आणि दुःखांतुय वय हरिनामाचे जप करी म्हणून सांगताची. ऐश्वर्य असतानाय वय दुर्बळपणांतुय वय हरिनामाचे जप करी. घरांतू नावे रान्नांतू जल्लारी होडना हरिनामाचे जप करी.
हे भौतिक संसारांतू असून श्री कृष्णाले अनुग्रह काणगे म्हणून सांगता. तशीची भक्त नाही जल्ललेले म्हळ्यार नास्तिक जनांगेले संगत सोणू हरिनाम जप करी वैष्णवाले संगांतू पोणू हरिनाम जप करी म्हणून 4 स्टॅन्झान सांगता असांची. गौरा आणि नित्यानंदाले जप करी, गौरा आणि गदाधराले जप करी, गौरा आणि अद्वैताले नाम जप करी. गौरा म्हळ्यारी श्री चैतन्य महाप्रभू हन्नी श्री कृष्ण म्हणून म्हणताची. नित्यानंद म्हळ्यारी श्री बलराम, गदाधर म्हळ्यारी श्रीमती राधाराणी आणि अद्वैत म्हळ्यार श्री महाविष्णू म्हणून सांगताची. भक्ती विनोद ठाकूराले कीर्तन म्हणून येता सची. हर ग्रेस श्रीकंठा माताजी, हरे कृष्ण माताजी. कीर्तन म्हणून येता. हरे कृष्णा. ऐकू येतं माताजी? वय ऐकत. बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. मानेरानंदे बाय बोल हरि बोल, मानेरानंदे बाय बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. जनमे सुखे बोल हरि बोल, जनमे सुखे बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. मानव जन्म पे बाय बोल हरि बोल, मानव जन्म पे बाय बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. सुखे ताको दुखे ताको बोल हरि बोल, सुखे ताको बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. चंपा देवी पादे बाय बोल हरि बोल, चंपा देवी पादे बाय बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. ग्रहेता को वनेता को बोल हरि बोल, ग्रहेता को वनेता को बोल हरि बोल. कृष्णेरा संसारे ताकी बोल हरि बोल, कृष्णेरा संसारे ताकी बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. असत्संग छाड़ी बाय बोल हरि बोल, असत्संग छाड़ी बाय बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. वैष्णव चरण पोड़ी बोल हरि बोल, वैष्णव चरण पोड़ी बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. गौर नित्यानंद बोल, गौर नित्यानंद बोल, गौर गदाधर बोल, गौर गदाधर बोल, गौर अद्वैत बोल, गौर अद्वैत बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल, बोल हरि बोल. मानेरानंदे बाय बोल हरि बोल, मानेरानंदे बाय बोल हरि बोल, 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 बोल हरि बोल. माताजी हरी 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 बोल माताजी. भारी भावपूर्ण जेवण तुम्ही सांगितलं ते भजन भारी छंद जल्ला माताजी.
मस्त मस्त धन्यवाद. तुम्ही अशी येऊन आमगे साव दिवका म्हणून निमगून घेता. तुमगेच मधुर आवाज आमका ऐकूत तशी तुम्ही आमका भागी दिवका म्हणून हांव निमगून घेता. हरे कृष्णा माताजी. हरे कृष्णा. धन्यवाद माताजी. हरे कृष्णा. Thank you, Mataji. कृष्ण. दंडवत प्रणाम. तशीची त्यांनी तांगेले ग्रंथ बरयलेलो आसा. कृष्ण संहिता आणि चैतन्य शिक्षामृत आणि जैवधर्म त्यांनी बरयलेलो आहे. ते भारीच लायक असते ग्रंथ. तशीची त्यांनी 19th सेंचुरी लास्ट आणि 20th सेंचुरी टाइमारी गौडीय धर्म असणं त्यामुळे भक्ती मस्त पतन जावन गेलेले की त्या टाइमारी त्यांनी गौडीय वैष्णव धर्माचे पुनर्जीवन केलेलं असं म्हणून सांगून सांगता असाची. तशीची मुखार सुनवच्या नेक्स्ट त्यांनी चैतन्य महाप्रभू तांगेले मिशन मुखार सुनू म्हणून सांगून सांगताचे. नेक्स्ट कीर्तन सांगू येता असाची स्मिता नायक माताजी. हरे कृष्ण माताजी. स्वागत असं. त्यांनी गाय गौर मधुर स्वर म्हणून सांगू कीर्तन सांगू येता असाची. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्ण माताजी. स्वागत असतं तुमका. हरे हरे कृष्ण. कृष्ण. आजी विनोद ठाकूरन त्यांनी बरयलेलं आहे हे गाय गौरा मधुर स्वरे ते कीर्तन सांगच्या प्रयत्न करता. ताजे पुढे ताजे अर्थ सांगच्याक प्रयत्न करता असं. फर्स्ट स्ट्रँजांतू त्यांनी कसं म्हणता असं म्हणारी गौरा म्हणारी चैतन्य महाप्रभू त्यांनी एक तांगेल मधुर आवाजानं त्यांनी हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे म्हणून त्यांनी पद म्हणतं असं ती म्हणून सांगतं असं म्हळ्यार कीर्तन सांगतं असं ती. आणि सेकंड स्ट्रँजांतू कसं म्हणतं असं म्हळ्यार विनोद ठाकूर सांगता असं ती की तू ग्रहस्थ जावन आस या संन्यासी जावन आस तू केन्नाय हरी नाव मात्र विसर्चन ते सांगतं रपका आणि सुख असो दुःख असो तांतू तुगेले नामस्मरण केन्नाय म्हणटरस का ते केन्नाय विसरू नका म्हणून हे हांतू म्हणटस म्हळ्यार तुगेले तोंडांत केन्नाय नामस्मरण केन्नाय येतरस का म्हणून दोन्ही हांतू सांगतस. तिन्ही हांतू कसं म्हणटस म्हळ्यार तू म्हळ्यार आमी ह्या भौतिक जीवन आयलेलं आसा ती ह्या भौतिक जिवना येवन मनुष्य कसं करता आमी आमगेल कामान तू आमगेल कर्तव्य आमगेल कसं कर्तव्य करता सांगता तू बुडलेलं असता ते कर्तव्य केले निमित्त त्या श्रमा निमित्त तुका कसले हे मेळना कसले मुखावेल तुगेले आध्यात्मिकांत तुका कसले मेळना. भौतिकांत तुका मेळचे पुरो दुड्ड मेळटा तुगेल घर तुगेल बायल तुगेल चेडूं म्हणचो तू श्रम करता पण ते निष्फल असते निष्प्रयोजन आसा. त्या निमित्त मानव शरीर मेळ्ळा कसले तुका ज्ञान दिला ज्ञान आसा त्या मानव शरीराक एक ज्ञान घेवची एक एबिलिटी आसा. त्या निमित्त तू कसं करता राधा माधव नाव सांगतरस का म्हणून तिन्ही श्लोकांत सांगतात. आणि फोर्थ हांतू सांगता सद्दी की खंयचेय क्षणांत तुगेल जीव केन्ने खंयचेय क्षणांत वच्चा पुरो तुका गोतना तू केन्ना वता कसन जाता तुगेल विशीं तुका गोतना. त्या निमित्त तू इंद्रियाचे एक स्वामी जावन आशिल्लो इंद्रिया ओडे म्हणटा ती ताका ऋषिकेशाक केन्नाय तू स्मरण करका तागेल सेव करका म्हणून सांगता. मागीर कसं म्हणून उपदेश दिता विनोद ठाकूर की मागीर तुका पश्चाताप येवचे ना की अरे हांव कसली करनी येदोळटाय म्हळ्यार म्हणटा न्हय आतां कसं करचें मांतर कालार करया म्हणून आमी म्हणटा ती हे भक्ती सेवा देवाले हे पुरा म्हणून तशी तू लेखच्यान केन्ना कसन जाता म्हणून सांगचें जायना. मागीर पश्चाताप कोर नाका. त्या निमित्त केन्नाय तूं देवाल नामस्मरण करी देवाल संकीर्तन करी आनी ताची एक तू केल्ले निमित्त ताची रुची तू केल्यार मात तुका कळची न्हय ते करतर राबल्यार तुका ताजी रुची कळटा म्हळ्यार ताजी अनुभूती तुका कळटा. त्या निमित्त तू करतर राब म्हणून हे कीर्तनेन तू तांगेल एक भक्ती सांगला भक्तीना ते हांव एक सांगच्याक प्रयत्न करता. हरे कृष्ण. गाय गोरा
मधुर स्वरे गाय गोरा मधुर स्वरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे हरे रामा रामा हरे हरे गाय गोरा मधुर स्वरे ग्रहे ठाको वने ठाको सदा हरी बोले दाको ग्रहे ठाको वने ठाको सदा हरी बोले दाखो सुखे दुखे भूलू नको वदने हरि नाम कोरो रे सुखे दुखे भूलो नको वदने हरि नाम कोरो रे गाय गोरा मधुर स्वरे गाय गोरा मधुर स्वरे माया जाले बद्दा होए आछो मीचे काजालोए माया जाले बद्दा होए आछो मीचे काजालोए एकोनचे तन पेये राधा माधवना बोलो रे एकोनचे तन पेये राधा माधव नाम बोलो रे गाय गोरा मधुर स्वरे गाय गोरा मधुर स्वरे जीवन होइलो शेष ना भजिले ऋषिके जीवन होइलो शेष ना भजिले ऋषिके भक्ति विनोद उपदेशे एक बार नाम रस मतोरे भक्ति विनोद उपदेशे एक बार नाम रस मतोरे गाय गोरा मधुर स्वरे गाय गोरा मधुर स्वरे हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 रामा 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 हरे हरे गाय गोरा मधुर स्वरे गाय गोरा मधुर स्वरे गाय गोरा मधुर स्वरे हरे कृष्ण माताजी धन्यवाद हरे कृष्ण हरी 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 बोल माताजी किती चंद कोण ट्रान्सलेशन सांगितलंस की भारी खुशी जाता म्हणारी मना करेक्ट बत्त ते ट्रान्सलेशन सांगलं कळल्यार मात्र आमकां ते भजनाची रुची कळचे ते तुम्ही ते करून दाखयलेलंस आणि भावपूर्ण जावन तुम्ही भजन केलेलंस माताजी मस्त मस्त धन्यवाद तुमका अशी येऊन सेव दिवका म्हणून हांव मागून घेता हरे कृष्णा कृष्ण नेक्स्ट मुखार सुनोवच्या भक्तिविनोद ठाकूर तन्नी तांकां तांगेल घरांतय येवच्याक रैल्वे पट्टू केलेलो रैल्वे तशिल्के तितलो व्हड तांकां अंत दिल्लेलो शिल्के मान दिल्लेलो शिल्के तांगेले मागीर तांणी पुरीक ट्रान्सफर जावचे कलेचे ते तांणी कसं करता म्हळ्यार भगवान चैतन्य महाप्रभूले
आणि तांगेलो आशिल्ले तांगेले लिलास्थळ असतावा इतने महाप्रभूले लिलास्थळाकनी भेटी दिवन ताजे विषय पूर त्यांनी हे करताचके कलेक्ट करताचके आणि वरिसांतू भक्तिविनोद ठाकूर त्यांनी गौर किशोरदास बाबाजी आणि स्वरूप बाबाजी तसले एक संघ तांका बाबाजीले संघ मेळटके शिला गौर किशोर दास बाबाजी त्यांनी भक्तिविनोद ठाकूर तांका शिक्षा गुरु म्हणून सांगून घेताके तशीची त्यांनी संस्कृत शिकताके काही पुरींत आणि ताजवैरी श्रीमद भागवत आणि सत्संदर्भ गोविंद भाषा भक्तिरसामृत सिंधू भक्ती हरिकल्पलतिका हे पूरा त्यांनी मस्त बुक्स त्या पुरीन बैसून वाजिता आशिल्ले आणि जगन्नाथाले टेंपला लगीची त्यांनी केन्नाची भागवतम दीर्घकाल ते वाजिता आशिल्ले तांगेले हरिदास ठाकूर समाधी दलते तोटा गोपीनाथ देवालयालकी पवित्र स्थळ जावन आशिल्ले कृष्णाले लीलेच विषयारी त्यांनी केन्नाच चर्चा करता आशिल्ले हे 1 घंटो 2 घंटे तांकां टाइम गेलेले कळना आशिल्ले तितले चंद करून तांगेले जीवन पुरीन त्यांनी काडलेले तशीची मुखार सुनवच्या दिव्या प्रभू माताजी तांगेले कीर्तन ऐकूया त्यांनी राधा कृष्ण बोल बोल म्हणून सांगून कीर्तन असं ते गीतावळींतू असं भाषे बंगाळींतू ताजे ट्रान्सलेशन हांव करूंक प्रयत्न करता हांगा भक्तिविनोद ठाकूर सांगता की राधा कृष्ण म्हणून पुराजन जप कराची तांगे नाव घेयाची म्हणून सांगून सांगताची श्री चैतन्य आणि श्री नित्यानंद मुखांतर नृत्य करता आयलो त्यांनी हे बोधन दिले नामसंकीर्तन करतसले तांणी 2 जणांनी आमकां बोधन दिले म्हणून सांगून तशें सांगताची हे आमी नामसंकीर्तन केल्यारी आमगेले अर्थहीन जावन आशिल्ले क्रियेंत आमी चड जावन हे भौतीक जगांतू आमी आमगेले टाइम पूरा स्पेंड करताची ते स्पेंड केलेले टाइम व्यर्थ म्हणून सांगून सांगताची तशी जावन तुम्ही कसं करा म्हणारी राधा कृष्णाले नाव घेयाची आणि जप कराची म्हणून सांगून सांगताची आत्म कृष्णाले शाश्वत सेवक म्हणून तुम्ही अर्थ करून घेतल्यारी तुमका आणि मुखारी खंयचे दुःख ना काही कितले चंद कोण सांगला नव्हे आम्ही हे पूर विसरलीचे आमगेले फ्रेंड कृष्ण मात्र म्हणून सांगून त्यांनी हे भजनेंत हे स्टांजांत त्यांनी सांगितलं हरे कृष्ण जप केल्यार तुमगेले दोळे उद्द भोर येता म्हणारी तितलं भावपूर्ण जाता तितलं आमगेले मन शुद्ध जाता म्हणून सांगून त्यांनी तितलं सांगितलं आणि तुमगेले देह अलौकिक अनुभव घेता म्हणारी आमकां आनंद मिळतके सुख विंगड आनंद विंगड सुख शाश्वत न्ही आनंद म्हणचे आसता आमगेले हृदया मेळचे आनंद ते लॅक करूंक जायना ते कोणाक कोणालेगी सांगून घेवचे जायना तसल एक आनंद मेळटा राधा कृष्णान नाम जप घेतल्यारी म्हणून सांगून सांगताची तिन्ही स्टांजां तशी सांगता की राधा कृष्ण म्हणून जप करून आमगेले आम्ही ಒಟ್ಟು येव्या ಒಟ್ಟು करूया संकीर्तन करूया त्या एकाच आमगेले मुखावेल जीवनाचे पूर्वजन्माक आमगेले नायें दत्ता म्हणून सांग राधा कृष्ण म्हणून जप करताची ते नाम जप केले मात्रान आम्ही खंयची एक अपाय परिस्थिती असल्यार बरेनाची आमकां थंय नकून दूर पेटयता दूर वत्ता म्हणून आमगेले अपाय आसता त्या पुरा दूर वत्ता म्हणून सांगून भक्तिविनोद ठाकूर सांगताची ताजे खातीर आम्ही हरिनाम संकीर्तन करता राधा कृष्णान नाव घेवका म्हणून सांगून त्यांनी वतून सांगता आसाची राधा कृष्णाले नाव घेयाची राधा कृष्ण बोल बोल म्हणून सांगून भजन सांगू येता आसाची दिव्या प्रभू माताजी स्वागतस माताजी हरे कृष्णा माताजी स्टार्ट करछो ओके राधा कृष्ण बोल बोल बोलो रे सोभाय राधा कृष्ण बोल बोल बोलो रे सोभाय शिखा दिया सबना दिया
फिर से नेचे गौर निताय, शिका दिया सबना दिया, फिर से दिए गौर निताय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। मायार बोशे जाचो बेशे, काचो हा बूढ़ो भूपाय। मायार बोशे जाचो बेशे, काचो हा बूढ़ो भूपाय। हरि बोल यही शिका दिया हरि बोल यही शिका दिया हरि बोल। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। कृष्णा दास ये विश्वास, করলে তো আর দুঃখ নাই। কৃষ্ণা দাস ये विश्वास, করলে তো আর দুঃখ নাই। করলে তো আর দুঃখ না। হরি बोल हरि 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 बोल। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। बोलबे जाबे पुलक हाबे, जोरबे आँख भोले ताय। बोलबे जाबे पुलक हाबे, जोरबे आँख भोले ताय। हरि बोल जीव कृष्णा दास हरि बोल। हरि बोल जीव कृष्णा दास हरि बोल। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। कृष्णा बोलो संगे चलो, यही मात्र भीखा चाय। कृष्णा बोलो संगे चलो, यही मात्र भीखा चाय। हरि बोल हरि। राधा बोल कृष्ण बोल, हरि बोल हरि। राधा कृष्ण हरि बोल। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। सकल विपोड़ भक्ति विनोद, बोले जाको ओम नम गाय। सकल विपोड़ भक्ति विनोद, बोले जाको ओम नम गाय। हरि बोल हरि। जय बोल राधा कृष्णा बोल। हरि बोल हरि। जय हरि बोल राधा कृष्णा बोल। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। शिखा दिया सबना दिया, फिर से नीचे गौर निताय। शिखा दिया सबना दिया, फिर से नीचे गौर निताय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। राधा कृष्ण बोल बोल, बोलो रे सौभाय। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे रामा राम रामा हरे हरे। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे रामा राम रामा हरे हरे। हरे कृष्णा। दंडवत प्रणाम माताजी. आणि हरी हरी भागवत हरी पुराण को बोल. हे अवकाश दिलेल्या भागवत पुराण कोंकणी पुरा प्रभूजी आणि माताजी कडनं मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. हांव सांगील Thank you. कसले चुकील असले री क्षमा कर का माताजी. माताजी हरे बारी कृष्णा. लायचला माताजी. हरे कृष्णा. कृष्ण शॉर्ट पिरियड भितर तुम्ही पुरा भजन शिकिलस. मस्त मस्त धन्यवाद सांगता. रामकृष्ण प्रभूजीक हांव मेसेज केले. माता प्रभूजी ನೇದಾವ್ तुमगेले भाऊ बहिणी अण्णा कोणे असलं म्हणून जाल्यार सांगाच तुमगेले अर्जंट दोग जण सिंगर्स जाय म्हणून सांगून सांगिल्लेक
त्यांनी कुडले तुमगेल नावानी अनेक माताजीला तुमगेल बहिणी अक्काला नाव दिलेलं असं मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. हरे ओके कृष्णा. माताजी. राजेश्वरी माताजी अशी भी दंडवत प्रणाम माताजी. हरे कृष्ण. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. मुखार सुनशी येऊन तुम्ही पार्टिसिपेट कर का म्हणून सांगून सेव देऊ का म्हणून हांव निमगून घेता. हरे जय कृष्णा. माताजी. ओके. हरे कृष्णा. हरे कृष्ण. मुखार सुनवच्चा. नेक्स्ट भक्ती विनोद ठाकूर त्यांनी पूरींत असताना मस्त पुरा त्यांनी सवाल एदुरूसून घेतिल्लो आसके म्हळ्यार त्यांनी बिसाक सेन म्हणून सांगून एकलो तो कशें आशिल्लो म्हळ्यार जनांक पुरा मंकड करता आशिल्लो हांव देव हांव विष्णू म्हणून सांगून तशी पुरा करता आसतना जन पुरा पापाजन पुराजन ताका नमगता आशिल्ली ताणें कसं करचें आशिल्लें म्हळ्यार तागेले ಮತ್ತೆ केस दाखोवन उज्जडचे आशिल्ले आनी कितकी जनांक हुशार ना जाल्यार तागेले शक्ती दाखोवन ताणें तांकां हुशार करचे आशिल्ले. तशें पुरा करतना तांणी पुरा जन अशी हें करता आशिल्लें आनी ताणें कशें म्हळ्यार थंय आशिल्ले पुरा जन विंगड जनाल बायल मनशांक न्ही हांव कृष्णाल वरी रासनृत्य करता रासलीली करता म्हूण सांगून मस्त मोसनी करता आशिल्ले तागेले बाद सैसून घेवचे जायना अशी आनी ब्रिटीश तांणी सांगता की सरकार तांणी सांगता की श्रीला भक्ती विनोद ठाकूर तांकां सांगता तूं कसो म्हूण सांगून पडलें म्हूण सांगून सांगता की ताकाची नेक्स्ट आमी मुखार सुनवच्या. नेक्स्ट मुखार सून सांगता काणी. हरे कृष्णा. नेक्स्ट आमगेलो ಒಟ್ಟು कीर्तन सांगू येता आसाची राधिका तांगेले कीर्तनस आत्मसमर्पण गेला अभिमान हे अज्जे भजनाचे अर्थ सांगू येता आसाची राजेश्वरी राव माताजी. हरे कृष्णा माताजी स्वागत आसा. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. भक्ती विनोद ठाकूर हंगेले ಶರಣಾಗತಿ म्हणलेले पुस्तकांतुले ಬೆಂಗಾಳಿ ಭಾಷೆನಷ್ಟೇ ಆತ್ಮಸಮರ್ಪಣ गेला अभिमान म्हणलेले कीर्तन ताजे ट्रान्सलेशन ಸ್ವಲ್ಪ सांगूक प्रयत्न करता. भक्ती विनोद ठाकूर या कीर्तनान सांगता आसाच की तुगेले एद्राक म्हळ्यार देवाले सांगता आसा तुगेले एद्राक म्हळ्यार तुका आत्मसमर्पण कोर न्हू हांवें मिगेले फॉल्स इगोचे भारू म्हळ्यार कंप्लीट सरेंडर जावन मिगेली एक अभिमान म्हणलेलो हांवें सोडलेलो आसा आनी हांव कोणालेय मुखारी आपण चांगू म्हणून घेवच्याक वचना. हे प्रभू म्हाका तूं पूर्ण रुपारी संरक्षण करता म्हणून पूर्ण विश्वास आसा. इत्या म्हळ्यार तुगेले गायी वासरावरी हांवय तुगेले एक अमूल्य संपत्ती जावन आसा. हे माधव तुगेले वंशी ಕೊಳಲು ಚಂದು ಕೊರ್ನು ವಾಜ್ಜುನು ಯಮುನಾ ತೀರಾರಿ ಗಾಯಕ ಚರೈಲಲೆ ಪಳೈಲ ಹಾವೆ. हे गोकुल कान्हा अघ आणि बकासुर मारनु तुवे सकडाले रक्षण केलेलं आसा. तुगेले संरक्षणेरी विश्वास दवरनु निर्भय जावनु हांव यमुना न्हंयचे उदक पिता. कालिया सर्पान यमुना जल विषपूरित केला वय ते दूषित जायना. तू ते जल शुद्ध करता आणि आमका तुगेल वैरी असचे विश्वासो आनीकय दृढ जत्ता. हे गोविंदा गोपाला रान्नान तुले अग्नी शमन कोरनो मेगेले रक्षण करत तू. केदन देवराज इंद्रान प्रलय समान पावसु दिल्ली की तेदन तुवे गोवर्धन धारी जावनो आमगेले रक्षण केला. चतुर्मुख ब्रह्मान तुगेले गाय आणि वस्त्रांक चोरलेल वेळेरी तेदनाय तुवे मिगेले रक्षण तेदनाय तुवे मिगेले रक्षण खंडित करता. तसल तुवे म्हळ्यार म्हाका कसलेय तोंदरे आयल्यारी तू मिगेले रक्षण करता. हे गोकुल हरी म्हूण सांगता आसा. आनी कडेर जावन तो दांची स्टॅन्सान सांगता की हे केशव आत्ता भक्ती विनोद ठाकूर तुगेले गोकुलाचे संपत्ती जावन आसा. तू चंदू कोरनु संरक्षण कर देवा म्हूण सांगून हे कीर्तनेन तू आत्मसमर्पण कोरनु विनम्र प्रार्थना करताची. हरे कृष्णा. भक्तीन राधिका स्टार्ट करे मा. हरे कृष्णा. आत्मसमर्पणे
गेला अभिमान नाही कोरोबुनी जा राखविदान आत्मसमर्पणे गेला अभिमान नाही कोरोबुनी जा राखविदान तू आदान जानी तू गुण रखो बिना तू आदान जानी तू गुण रखो बिना पाल्य गोदान ज्ञान कोरी तू आसार चारो भीमा धवा जमुन तीरे बंशी बजाओ तो दाखो बिदीरे अगबक मारतो राख विदान अगबक मारतो राख विदान कोरो बिसदा तुहुन गोकुलकान कोरो बिसदा तुहुन गोकुलकान राख कोरो बी तुहुन निश्चय जानी पान करो पुन्हा जमुन पाणी कालिया धोका कोरो विनाशा कालिया धोका कोरो विनाशा शोधो बिनदी जाला बाधो बियाशा पिया तो दावानला राखो बिमोरे गोपाल गोविंद नाम तब होए सुरपति दुर्मति नाश विचारी सुरपति दुर्मति नाश विचारी राखो विवशने गिरिवरदारी चतुरानन कौरव चोरी राख करो भी मुझे गोकुलहारी भक्ति विनोद तू गोकुलदान भक्ति विनोद तू गोकुलदान राखो बिकेशव कोरत जाता राखो बिकेशव कोरत जाता आत्मसमर्पणे केला अभिमान नाही कोरो बुनिजा राखविदा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे हरे
Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srila Bhaktivinoda Thakur ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Thank you, Mataji. Hare Krishna. हरे कृष्णा. हरी हरी बोल माताजी. भारी छंदकून सांगितलंस चरडा. भारी भावपूर्ण जाऊन सांगितलंस. मस्त मस्त धन्यवाद माताजी. केन्नाची एक वेळ मध्ये मध्ये येवन आमकां तुमगे सुमधुर आवाज ऐकूत तशें एक भाग्य देव का माताजी. हरी हरी बोल माताजी. आम्ही अपास एक ती खंयची एक तू सांगताना तुम्ही सांगताना कीर्तन सांगताना खंयची एक लोक पाविल वर येशिल्ले ते एक मूड भारी लायक करून क्रिएट केलेलं असं. ऑब्वियसली आम्ही हांवंतू इस्कॉना वचून आयकतास की म्हणून सांगून म्हाका दिसलें. मस्त धन्यवाद. अशी येवन आमकां ऐकूत तशें जावका म्हणून सांगून मागून घेता. हरे कृष्णा. कृष्ण. थँक्यू सो मच. मुखार सुनोच्या बिसाक जय हाणे कसं करता म्हळ्यार भक्तिविनोद ठाकूर तांकां सांगतके परमात्मानी आमगेर तांगेर संबंध कसले आम्ही कोण तो आम्ही कसले न्ही आमगेर स्थान कसले न्ही अत्यल्प स्थान आमगेले म्हूण सांगून सांगता. आनी ताका तो हसतके हसून जगन्नाथ तो रुखाचो ताका कसले हे आसा म्हूण सांगून हसतके. तेन्ना ताका 18 days कस्टडी घेताचके तांकां घेवन पुरा एन्क्वायरी करताचके तो कसो केल्यारीची तोची देव देव म्हूण सांगून सांगता आशिल्के जाल्यारी तांणी तो कसले खाय नाशी पी नाशी तशी आशिल्के. ताजे नंतर गांवांतू तागेले हांचो निमित्त गांवांतू तंतई अवघड जावचे सुरू जाल्के. इवन भक्तिविनोद ठाकूर तांगेले चिल्ले समेत अश्वस्थ जतके म्हळ्यार हुशार नाश जतके. ताजे नंतर शिला तांकां विचारण आपोवच 18 days कस्टडी दवरली. त्या दिवस 18th day तांकां भक्तिविनोद ठाकूर तांकां बरें हार्ट ಸ್ವಲ್ಪ हुशार नाश जतके. तेन्ना त्या दिवस तांकां जाल्यारी भक्तिविनोद ठाकूर सोणिके तांगेले तितले अश्वस्थ जाल्यार बरें तांकां आरोग्य ना जाल्यारीची तांणी एन्क्वायरी हें करचे कोर्टाक आपोवन तांकां पल्लंकीत आपण हाडलिके. तांणी जड्जीन ताजे खातीर तांकां तीर्मान दिवचे खातीर तांकां पल्लंकीत आपण हाडून बसकारेताचके कडेर तांकां बिसाक सेनाक 18 years हें जातके शिक्षा जातके. तेन्ना ताका वैद्यन येताचके आनी तांकां तांगेले ಬಗ್ಗೆ पुरा हें करताचके आरोग्य विशयार पुरा तो कोणाक बिसाक सेनाक. मागीर तांणी एक प्लॅन करतात आगेल एक शक्ती वचका म्हूण जाल्यार तागेले केस योगील तांगेले केसान तो शक्ती ताजे खातीर तांगेले
केसूची म्हळ्यार एक शेंडी आसता वा त्यांची चिकट कोर सोडतके तेद्दा ना तागेर पूर शक्तिवतके ते शक्तिवत्तरी तक्का तो मस्त माफी मागतके जाल्यारी ताका शिक्षा जाता म्हणून सांगून सांगिल्लस. हरे कृष्णा हांव सांगिल्लें कसले चूक जाल्यार मंत्रा माताजीक क्षम मागता प्राजनालेग वैष्णवालेगी म्हाका सकी ಗೊತ್ತशिಲ್ಲ हांव ಸ್ವಲ್ಪ आयकलें की वरान घेतील की क्लासांतू ते सांगिल्ले चूक जाल्यार क्षम मागता म्हणून मागून घेता. तशीच मुखार सुनो वच्चा कीर्तनाक हरग्रीज मधुरा माताजी येतासाची सर्व तोमार चरण समर्पण हे भजन सांगू येतासाची माताजी स्वागत असतो का. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा हरे कृष्णा. सो भक्ती विनोद ठाकूर एक गृहस्थ जावन भक्ती करू जायना म्हणटले एक आमकां एक मादरी जावन आसाची. सो कसल एक पद तांणी बरयला म्हळ्यार आमगे आमी आयकून हे आमी भक्ती करना जाल्यार बद्दचे आमी पशु समान म्हणून सांगता तसल भजन हांव सांगता आसा. हे शरणागती भक्ती विनोद ठाकूरान बरयलें. सर्वस्व तुमार चरणे संपिया संत तो कृष्णा मिगेल सर्वस्व तुगेल चरणाक समर्पण केला अर्थ जाता संपिया बंगाली जाल्यार सर्वस्व तुमार चरण संपिया. फुडेचे तुम्हारे घर है तुगेल घरा बागलान तू पोण आसता देवा. हांव तुमी तो तूं मिगेलो स्वामी तुमी तो ठाकूर तुम्हारा कुकूर हांव तुगेल एक सूण तुगेल मेट्टा बागलांत हांव पोण आसता देवा म्हणून सांगता. मागीर बांदिया न्ही ते म्हाका ते मेट्टा बागलांत तूं बांदी तूं म्हाका हांव राखता तुगेल घर राखता. तुगेल घरा कोणी वायट जन शत्रू जन येना अशें हांव राखता देवा राखता आसता. तूं म्हाका तुगेल घरा बागलांत तूं मेट्टा लागीं बांदी म्हणून सांगता. मागीर तव निज जन प्रसाद तुगेल पूर भक्त खावन वल्लले म्हाका प्रसाद दिला पुरो म्हाका भाताचेर परम आनंद मेळटा म्हाका परम आनंद मेळटा देवा. म्हाका प्रतिदिन म्हाका तें दिला पुरो तुमी सगळें खावन व्हरलेलो आसा पळय तें मेळ्ळा पुरो उच्चिश्ट मेळ्ळा पुरो म्हणून सांगता. मागीर बोसिया सुया तुम्हारा चरण चिंती भो सतत आमी तुगेले चरण मिगेल मना आस सतत हांव तांचेर ध्यान करता सतत ताजें चिंतन करता म्हूण सांगता. तेन्ना तूं आपयता जाल्यार हांव नांचून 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 हांव एक्स्टेसी म्हळ्यार आनंद घेता तुगेले चरण चिंतन करून तूं आपयता हांव तितलो नांचून नांचून येता म्हूण सांगता. निजेर पोशण कबू ना भावी भो हांव केन्नाय लेखना मिगेल जिवाचे वयर हांव केन्नाय आलोचन करना म्हणून सांगता. राही भो भावेर भोरे हांव केन्नाय तुगेलेच भक्तीन तूं आसून तांत्यूच ह्या मुळगून तांचेरी हांव आसता म्हणून सांगता. भक्ती विनोद तुम्हारे पालक भोलिया वरने कोरे म्हळ्यार भक्ती विनोद ठाकूर तूंच एकलो म्हाका आधार जावन आसा हांव तुगेलेच चिंतन करता म्हणून भक्ती विनोद ठाकूर आमकांची सांगता आसा. सो साधारण बेंगॉली पद पुरो एक नमने ट्यून आसता. सो सर्वस्व तुमार चरण संपिया पोडीचे तुमार रे सर्वस्व तुमार चरण संपिया पोडेचे तुमार रे. तुमी तो ठाकुर तोमार कुकुर बोलिया जान हो मोरे. तुमी तो ठाकुर तोमार कुकुर बोलिया जान हो मोरे. सर्वस्व तुमार चरणी संपिया पोडेचे तुमार रे. बांदिया निकते हमारे पालिबे
रहिबो तोमारे द्वारे बांधिया निकटे अमरे पालिबे रहिबो तोमारा द्वारे प्रतिपजाने रे असिता नदीबो राखिबो गदेर पारे प्रतिपजाने रे असिता नदीबो राखिबो गदेर पारे सर्वस्व तुमा चरणे संपिया पडेचे तोमारा घरे तुमी तो ठाकुर तोमार कुकुर बोलिया जान हो मोरे सर्वस्व तुमा चरणे संपिया पडेचे तोमार घरे नवनीच जन प्रसाद सेविया उच्चिष्ट राखी भोजा तव निज जन प्रसाद सेविया उच्चिष्ट राखी भेजा आमार भोजन परम आनंदे प्रतिदिन बिता आमार भोजन परम आनंदे प्रतिदिन बिता सर्वस्व तोमा चरणे संपिया पोडेचे तोमार घरे तुमी तो ठाकुर तोमार कुकुर बोलिया जान हो मोरे सर्वस्व तुमा चरणे संपिया ओडेचे तोमार घरे बसिया सुइया तोमारा चरण चिंती बो सतत आमी बसिया सुइया तोमारा चरण चिंती बो सतत आमी नाचिते नाचिते निकटे जाइबो जाको न दाके भी तुमी नाचते नाचते निकटे जाइबो जाको न दाके बे तुमी सर्वस्व तोमार चरणे संपिया ओडेचे तोमार घरे तुमी तो ठाकुर तुमार कुकुर बोलिया जान हो मोरे सर्वस्व तुमा चरणे संपिया पडेचे तोमार घरे निजेर पोषण कबहु न भाविबो रहिबो भावेर भोरे निजेर पोषण कबहु न भाविबो रहिबो भावेर भोरे भक्ति विनोद तुम्हारा पालक बोलिया वरण कोरे भक्ति विनोद तुम्हारा पालक बोलिया वरण कोरे सर्वस्व तुमा चरण संपिया ओडेचे तुमार घरे तुमी तो ठाकुर तोमार कुकुर बोलिया जान हो मोरे सर्वस्व तुमा चरण संपिया पोडीचो तोमार घरे हरे कृष्णा भक्ति विनोद ठाकुर की जय शिल प्रभुपाद की जय हरी हरे हरी हरी हरे कृष्ण मस्त मस्त धन्यवाद ट्रान्सलेशन ಅಂತೂ ಭಾರಿ ಅರ್ಥಪೂರ್ಣ ಜಾವ ನಮ್ಗೆ ಸಂಗೀತ ಅಸ್ತವೆ ಭಜನ ಇದಶಿची भावपूर्ण जावनो आया संगीत असतं मस्त मस्त धन्यवाद माताजी अशी हे मस्त काळजी माताजी भजन संगनाशी दिसला हरे कृष्ण थँक्यू माताजी अशी मुखार सुनवच्या नेक्स्ट आता
बरा कीर्तन एकल्या कशी एकल्या भावपूर्ण जावन ट्रान्सलेशन दिलेली तशीच भारी चंद कोरले शॉर्ट पिरियड एक 2 दिवस भितरी पुरा जनांनी निमगेले लायक नाव कुडले त्यांनी नाव दिलेलं सर मस्त मस्त धन्यवाद पूरा जना माताजीच्यांक आणि मस्त जन येवन जॉईन केलेलं सर मस्त मस्त धन्यवाद तशीच आता मुखार सुनवच्या अनाउन्समेंट करता 22 फायने पराक चेरडुवाले ಸೆಷನ್ ವ್ರತರಾಸುರ ಪ್ರೇಯರ್ಸ್ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಚೆರಡು ನವೆ ಚೆರಡು येवन व्रतरासुर प्रेयर्स सांगता आसाची तुम्ही पुरा जनांनी येवन तांका एक बरी ತುಂಬಿಸಬೇಕು म्हणटा आपण एनकरेज करता ते एनकरेज केल्यार मात्र आम्ही एनकरेज केल्यार मात्र चेरडुवान मुखार येवचे जाता मस्त जन आयकता तांके क्रेज असता ते एक तुम्ही पुरा जनांनी येवका म्हणून हांव नेमगोन घेता तशीची 24th फ्रायडे चेरडुवाले स्टोरी टेलिंग असत हे एक नवे कॉन्सेप्ट भारी चंद कोण सांगतल असा चेरडुवा तांगेल मुखाराविंदर ऐकूया तशीच त्या दिवसूची कीर्तन वरन असत हरे कृष्ण महामंत्राचे कीर्तन केलाव चेरडू सांगता आसाची तुम्ही पुरा जनांनी येवन भागवयसुका म्हणून सांगून हांव नेमगून घेता नेक्स्ट आमगे सेशन अशेच की मुकुंदमाला स्तोत्र ताजे विशयारी घेता आसाची सेशन्स तुमकां डिटेल्स मुखार